Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. कुडचडे फायर स्टेशना मुखार जे कंस्ट्रक्शन आसलें ते कंस्ट्रक्शन मोडले नंतर हांगा मातीचो डिगाव आसलो मोठ्या प्रमाणात आनी तो मातीचो डिगाव आमी इन गोवान दाखयल्लो की कोणी तरी मातीचो डिगाव घालून आनी हांगचें कंस्ट्रक्शन सगळें जें GTDC अंडर जाल्लें तें खंय तरी मोडून उडयल्लें आनी आतां कळ्ळां आमकां क्रिएटीव जी आसा कंपनी आसा ती क्रिएटीव कंपनी हांगा जी सिवरेज पायपलायन चल्ली आसा त्या कामा खातीर खंय ते हे कॉन्ट्रॅक्टरान खंय हे सद्या कॉलेप्स केले आसा आनी हांगा माती घातली कारण तांकां पायप जें घालपाक जाय आनी पायपलायन जी ओडपाक जाय ताका लागून गाडी तांकां हांगा घालपाक क्रेन घालपाक मेळना ताका लागून तेणी केलें आसा म्हणटा आनी तेणी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आमी जेन्ना उलयलें तेणी सांगलें आसा जें काम जें आसा तें जें आमी सायडीन पळयता सगळें मोडून उडयलें आसा तें आपूण करून दिता म्हणून तेणी आनीक जी माती आतां मातीचो भराव जो आसा जो शेतां घातलो आसा तो काम जाल्लो नंतर आपूण काडटलो अशेंय सांगलें आसा तेणी इन गोवान आवाज केल्लो नंतर रोखडेच सेकेंड डे ही माती खंय तरी काडपाक येयली आमी म्हणटाले की शेत खंय तरी पुरोवपाचें काम जें आसा तें चल्लें काय कितें मोठ्या प्रमाणात अशें आसलें क्वेश्चन मार्क आसलो तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां कॉन्टेक्ट केल्लो आनी तेणी सांगलें की हें जें काम चल्लें आसा तें खंय तरी सिवरेजीच्या पायपलायनी खातीर उरलां आनीक खंय तरी क्रेन किंवा बाकीचे जी गाडी आसा व्हडली ती घालपाक मेळना ताका लागून ही मातीचो भराव घातलो म्हणटा आनी आपूण हो मातीचो भराव जो आसा काम कंप्लीट जाल्या नंतर काडटलो आनी जें कंस्ट्रक्शन मोडलें आसा तें सुद्दां आपूण कंप्लीट करून दितलो अशेंय तेणी हांगा आश्वासन दिल्लें आसा म्हणजे एकंदरीत लोकांचो एक डावट आसलो की ही माती घालून शेत पुरोवन हांगा कितें तरी कंस्ट्रक्शन येता काय म्हणून पूण कॉन्ट्रॅक्टान ज्या पद्दतीन सांगलां आनी क्रिएटीव कंपनीच्या वतीन हें काम जें चल्लें आसा अशेंय तेणें हांगा क्लियर केल्लें आसा म्हणजे डावट जो आसलो तो डावट खंय तरी कुडचडेकारांचो हांगा क्लियर जाल्लो आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.